तुम्ही हे खाजन ॲक्शन कमिटीचे चेअरमॅन आहात तिसवाडीचे, तर तुम्ही ती मिटींग अटेंड केलेली. आता तुमकां मामलेदार तर तुम्ही आता जयंताचें आयकलें की डिफिकल्टी कितें येता पळय ते म्हणटा कितें एक्चुअल कॉस्ट स्टोरी तांकां पडोंक जाय तो पडना. तर तुम्ही आता कशें कितें पळयता हेजेर जेन्ना पळय हो एक प्रॉब्लेम जालोलो आहा. ही आतां फाटल्या दिसांनी सुकलेली शेतां सुकलेलीं पोत्तून आतां ही बुडलेलीं आहा आनी ही आतां हो तो प्रॉब्लेम पोत्तून जायत जाता. तर तुमी कशें कितें पळयता हेजेर? हितून मरे खूब एंगल आसा आनी खूब वेगवेगळे एजन्सीज आनी वेगवेगळे मनीस इनवॉल्व आसा, बरे वायटूय बी. आतां तुवें जे मिटिंगेचो रेफरन्स दिलो, आतां बाब जयंत शिरोडकार चेअरमन नेवरा हो ग्रँड टॅनंट असोसिएशन, तुवें तुका सगळे डिटेल सांगले कशें कितें सद्या चल्लां हांगा तें, वॉट इज द करंट स्टेटस. आतां तांणी घेवन 1-2 म्हयने जाले. जेन्ना डिसेंबराच्या सुरवातेक तांची इलेक्शन जावचे पयलीं हांगा थोडें उदक दिसतालें, जें आमी पळयलें, पूण तें सदांचे भशेन आसा अशें दिसलें. तांचें इलेक्शन जावन मानशाचे पावणे जाले त्या वेळार ते सगळे ट्राय करपाक लागले, कित्याक ते जाणा आशिल्ले हांगा खूब डिफिकल्टी आसा, टेक्निकली प्रॉब्लेम आसा मानशाक आनी बांदाक. तेजे कडेन हांव येता दोनी कडेन. तांणी मामलेदारा कडेन वचून मागणी केली, इन्क्लुडींग MLA बरोबर घेवन, की अंदू मानशाचे पावणी करूं नाकात, मानशो बंद करुया आनी सगळें शेत सुकोवन घेवया, एक अटेम्प्ट करुया हो जून जायसर, आनी मागीर जेन्ना उदक जेन्ना साये जाता पावसान तेन्ना मानसो सुरू करुया. म्हणजे मागीर व्हडलो फरक पडपाना, कित्याक शेतांनी उदक आसतलें आनी रोवपाक एक चालना मेळटली आशिल्ली. टेक्निकल कारणां लागून तेवूय शक्य जालें ना. मानशाच्योय पावणे जाल्यो, मानशेकारांनी म्हाका दिसता सुरू जाले आपले हे तांचे ते कॉन्ट्रॅक्ट बी सुरू जावन. थंयच्यान पळयता म्हणल्यार हेवटेच्यान शेतान चड उदक येवपाक लागलें. जेन्ना तें कारण पळोवपाक गेल्यार थोडे म्हणपाक लागले बांद हें जालें, पूण बांद आजून तरी म्हाका दिसता मोडून आशिल्लें. थोडे मानशाची दारां मोडल्या, कवडां जी म्हणटा आमी ती ना जाली, मोडली. कोणाचो असो एक आसा की एलिगेशन आसा की एक जी मानस आसा ती एका मानशेकाराक मेळुना, त्या मानशेकारान त्या रागान आपणे दारां बसयली अशी क्लेम करून नवीं दारां व्हेली आनी पोरणी दारां थंय घातली. हेका लागून उदक वाडलें. दुसरी आनी खंयची तरी मानशाची अशीच दारां मोडल्यात. अशें करून आतां तो जशें सांगता एक 14-15 दारां म्हाका दिसता आयज कवडां मानशाची मोडलेली आसा. 2-3 माणसो सामक्यो इन बॅड स्टेट. आनी जरगत मदीं आयली त्या वेळार म्हाका हांगा खूब उदक आयलें. आतां हांव इतलो हांगा येवन सरप्रायज जालो, मुद्दम आतां हांगा आयल्लो पळोवपाक, कित्याक ताणें सकाळीं एक SOS अशी मॅसेज घातली, आपुणूय सद्या प्रॉब्लेमान आसा म्हणून, कितें कशें सोल्युशन करपाचें काय म्हणून. हांव जाणा तो सिन्सियरली हें काम ट्राय करता, खूब ताणें आतां ह्या दिसांनी हालचाली केल्या. पूण जर तूं हें पळयत, म्हणजे हांव पोरूं बी आमी हांगा आयिल्ले, हें अशें उदक, आनी हांव उदक वयर पंचायती कडल्यान वयर गेलो. मुखार हांगा आतां 100-200 मिटराचेर पंचायत आसा, कुशीक दयानंद आर्य हायस्कूल आसा. ह्यो दोनूय बिल्डिंगो एक्चुली खाजनाच्या एरियान आसा आनी थंय आज अशें उदक पावलां की म्हाका भिरांत दिसता ह्या बिल्डिंगाचोय पांयो खसतलो म्हणून. म्हणजे शेतां पाड पडलीं, सगळें जालें. आज ह्यो ज्यो एक बऱ्यो अश्यो इमारती हांगा उब्यो जाल्ल्यो, थंय जर अशें परत इतलें खारें उदक वचत, रस्त्या कडेन खारें उदक पावलां आनी इतके मोठ्या प्रमाणान हें उदक येलां, हेका कारण एक तर तो सांगता तशें मानशो मोडल्यात. आनी जसो तूं म्हाका दिसता आयज पळोवपाक गेल्लो, तुवें नियाळ केला की बांदाची परिस्थिती सामकी खतरनाक जाल्या. बांद खंयच्या क्षणाक मोडटले, म्हाका दिसता मोडला कितें एक जाला आतां. आनी थंयच्यान जर आतां इतकें उदक येत जाल्यार म्हाका दिसता अंदू तरी परत शेतकाऱ्यांनी शेत करपाचें अशें सोडून दिवपाचें. आतां हें शेतकाऱ्यांक पडटा काय ना हें पयलीं विचारचें पडटलें. आज ते भाजी लायता, थंय वांयगणाचें पीक घेतात, आज खारें उदक थंय सुद्दां पावलां. इन्क्लुडींग म्हाका दिसता लागींच हांगा आमचो आमदार बा विरेश बोरकार हाजेंय शेत आसा, ताज्या शेतांनी तो वांयगणाचें पीक घेता. म्हाका दिसता उदक गॅरंटीड थंय पावलां अशें म्हाका दिसता. सो हेजेर सगळ्याचेर कोणें तरी लक्ष दिवपाक जाय. मामलेदाराच्या कडेन आमी पयर हो प्रश्न मांडलो. मामलेदार आशिल्लो, झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर आशिल्ले, सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट आशिल्ले, WRD आशिल्ले, MLA आशिल्लो. हे सगळ्यांचे उजेर आमी हे उलयले की हो जो प्रोसेस आसा, समजा आतां एक मानस मोडली, दार मोडलें, तें रिपेर करतलो जाल्यार ताका पयलीं तो रिपोर्ट दिवं जायो. तलाट्याचो रिपोर्ट कितें वचपाक जाय, मागीर तो थंयच्यान हेका वता सॉयल कन्जर्वेशनाक वयता, ते मागीर तांचे NOC जायी, मागीर तूं ते पयशे ते सँक्शन करून ते हेजें कोटेशन हाडपाक जाय. हितून मिनिमम 15 दीस तरी, 2 ते 3 मिनिमम, म्हणजे एक्सपेक्टेशन 15 दीस, पूण खरें लागता 2 ते 3 म्हयने आनी केन्ना जायकीय ना. प्लस आतां हाजो प्रॉब्लेम पळय ताणें सांगलो की ते आतां एस्टिमेट करता फक्त मानशेच्या दाराचो इतलो कॉस्ट वा मानशेचो इतलो कॉस्ट, आनी ते तुका 4 लाख जर समजा, ताणें तेजे 7 लाखान हांवें पळयल्या तेजे एस्टिमेट, तातूंत ताणें तो वुडन कॉस्ट धरला,
सॉमिलाचो कॉस्ट आसा, कटींग कॉस्ट आसा, वुडन कॉस्ट आसा, डिझायन कॉस्ट आसा, कार्पेंटर आसा, फिक्सिंग आसा, लेबर आसा, ट्रान्सपोर्ट आसा. ते मनीस म्हणजे पयर तो हांवें आयकलां त्या प्रमाणे रातचो थंय ते म्हणजे रात जाली लायता म्हटल्यार ते भरती सुकतेचे नेमान लावचे पडटा. ते लायताले एक लेबर उदकान पडलो. आयज जर तो ताका कितेंय जाल्लें जिवाक जाल्यार ताजेर येवपाचें. तेणी तेन्ना काम स्टॉप केलें. म्हणजे आज आपली जिवाची तमा करनासतना हे लोक ते काम करपाक सोदतात. पूण कायद्याचे जे नियम आसा म्हणजे एस्टिमेट कमी, बाकीची बेगीन तेन्ना सँक्शन जायना. केन्ना केन्नाय अशें दिसता की मामलेदारा कडेन मॅटराच पावना. मामलेदारा कडच्यान मदींच खंय तरी ती उरतात आनी ताकाय ती खबर नासता. जेन्ना पर्सनली कोण तरी फॉलोअप करता, चेअरमन वा आमी वा आनी कोणी अशे ऑथॉरिटीज, तेन्ना हे इश्यू सॉल्व जाता. जसो त्या दीस ताका चॅक मेळ्ळो तो सांजचो मेळ्ळो, ज्या सकाळची आमची मिटींग जाली त्या दिसा आमी तो परत इश्यू केलो. मागीर मामलेदार म्हणटा तूं आज यो, आपूण तुका आज चॅक दिता, तूं घेवन यो म्हणून. तो पन्नो चॅक म्हणटा तुजो सारको ना. सो त्या दिसा ताका मेळ्ळो. ताणें बेगोबेग काम स्टार्ट केलें. तेजी ही दारां आज येतात. ताका ते आपल्याले बाकीचे जे डिझायन आशिल्लो, फ्रेम बी आशिल्ले, खांबे बी, ते करिनासतना फक्त दाराचे करचे पडले. म्हणजे हे कन्स्ट्रेंट जे आसा, म्हणजे दुसरें कितें हे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आनी इलेक्टेड बॉडीज हांचो हो जो एक फ्रिक्शन जाता की हे इलेक्टेड बॉडीज पयलीं फंक्शन सारके जावं जाय. आमच्या ह्या इलेक्टेड बॉडीजींनी खूब फावटी नांव वगडायलां. ते करप्शन जाता, थंय पयशे मोडटा, डेली 5-5 हजार काडून खर्च करताले म्हणून तेजेर आतां बंदी आयल्या आनी ती आतां तांकां भोगची पडटा, जे कोण काम करूंक सोदतात वा शेत शिकोवंक सोदतात ते. सो हो जो विशय आसा की पावर्स हे कोणा कडेन आसपाचे, ते एस्टिमेटाचे मॉडिफिकेशन पयलींचे जे आसा ओल्ड रेट ते आतां रिवायज करपाक 10 वर्सांचे पयलींचे आज लाकूड खंय पावला, कार्पेंटराचो रेट खंय पावला, लेबर आज कितले मिनिमम 800 रुपया लेबर घेता. असले स्पेशलायज कामां 1-1.5-1200 रुपया मागतलो. कोण येतलो आपलो जीव धोक्यान घालून ते उदकान पडपाक. आनी हांगा जुवारी न्हंयच्या तिराचेर आमचे सगळे हें आसात, भितर खोल उदकान गेले जाल्यार व्हांवन कोण हें करतलो. सो हे जे विशय आसा ते सारके सॉल्व करून अर्जंट तांकां जेन्ना अशें कितें जाता, दीस लायक अ डिजास्टर, कॅलेमिटी. आतां हें उदक येता, हें खंय पावलें, कितलें नुकसान जाता हेजें. तूं जाणा आमी पोरवो थंय मुखार एक शेत आशिल्लें, ताका आडवण आसा, नेड्डा काय कितें, इतके सुके शेत आशिल्ले पोरवो आमी पळयले. आतां तूं सांगता त्या प्रमाणे हांव काय आज थंय खूब पयस बुडला. म्हणजे आमी चिंतताले अंदू थंय तरी आमी रोयतले म्हणून कितें तरी करून घेतले म्हणून. म्हणजे यू कॅन इमॅजीन एक कितलो अमावंट हितून वेस्ट जाता. आनी तो बांदून कोटी मोडून शेवट जर तेवूय कोसळपाक लागल्या जाल्यार वॉट इज द व्हॅलिडिटी ऑफ देर इंजिनियरींग. हे सगळे स्टाफाचे ते एस्टिमेट कशें करता, ते डिझायन कितें करता, तेंचे मटेरियलाचें हें कितें, बील ऑफ क्वॉन्टिटी कितें म्हूण करता ते. सो खंय तरी म्हाका दिसता हेजेर अर्जंट हें जाय. पूण आतां हेका अर्जंट सोल्युशन म्हाका दिसता तांकां पावर दिवं जाय की हें बाबा काम व्हर फुटिंगाचेर करात, अंडर डिजास्टर आनी हें, आनी तें करून घेयात. ताका जर अशें 15-15 दीस रावचे लागले, परत एस्टिमेट कर, आतां ही दारां मोडसर दुसरी दारां मोडटलीं आनी कितें जावपाक. आतां बांद मोडलो जाल्यार कितें करतलो तूं. बांद मोडल्यार ताणें उदक सकाळीं मेसेज घातल्या म्हणून हांवें तुका इन्फॉर्म केलें की एक 15-20 दीस तरी कांयच करपाक मेळपाना. आनी आतां जर जरगतीचे दीस अशे येता ते मागीर सामके डेंजरस. सो म्हाका दिसता हितून सरकारान हायर लेवल लक्ष घालपाक जाय. ते MLAनूय ते खंय तरी वयर आतां पावोवपाची गरज आसा. हे मामलेदारांनी कलेक्टर, रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन ते उलोवपा जाय आनी कितें तरी सोल्युशन काडून एक न्यू कोड ऑफ हाव टू एक्झिक्यूट ऑल दीस थिंग्स हें म्हाका दिसता काडपा जाय. ते लॉंग टर्म जालें, पूण आतां शॉर्ट टर्म ताका कितें तरी सोल्युशन बेगिनांतल्या बेगीन ताका मामलेदारान स्वता येवन तरी तुमी पळोवणी करा. हांवें पयलीं मामलेदाराक रिक्वेस्ट केल्लें, मे बी मामलेदार तो तसो बरो आसा, तो लक्ष घालता. पूण म्हाका दिसता एक दीस तरी ताणें येवन पळोवचें, ही म्हाजी पर्सनल मागणी आसा. हांवें तेजे कडेन केली, हांव मुद्दम पब्लिकली तें म्हणटा. फाटली आमची सपना बांदोडकार म्हणून एक मामलेदार आशिल्ली, ज्या वेळार आमी सुरवातेक हे इशू हातान घेतले मनोहरभाई पर्रीकार आसतना CM, त्या वेळार ती आमचे बरोबर मिनिमम 4-5 फावटी तरी हे सगळें भोंवल्या. इन्क्लुडींग ती बोट घेवन आमी ओल्ड गोवाच्यान येवन हो आख्खो जुवारी न्हंयचो तीर सांतिस्तेवाच्यान, म्हणजे आमची जी शेतां आसा बाणस्तारीच्यान आनी नेवरा खाजन आनी करमळी खाजन, कंप्लीट आमी त्या सायडीन भोंवून पळयल्या वॉट इज द स्टेटस. तसो तिणें मागीर रिपोर्ट केल्लो आसा. तसो म्हाका दिसता मामलेदारांनी जेन्ना येता तेन्ना तलाट्याचेर एकेचेर प्रेशर येतलो, मानशेकारांचेरूय प्रेशर येतलो. सपोज ते बी कितें भानगडी करता जाल्यार, हांव अशें म्हणना सद्या म्हाजे कडेन कांय तसो डेटा ना, पूण म्हाका दिसता हे मानशेकार, टॅनंट असोसिएशन, शेतकार, आयज शेतकार जर आवाज उठयना न्ही जाल्यार कांय जावपाना. शेतकार 100 तरी शेतकार जर हांगा उबे रावतात आनी विचारतात जाल्यार कितें तरी सोल्युशन जातलो. पूण
खंय आसा गे शेतकार? म्हणजे आमी आतां इतके तूं म्हणटा खाजन एक्शन कमिटी करून आतां आमी 7-8 वर्सां जालीं. आमी खूब फावटी पळयले तेच शेतकार जाता तेन्ना तेच मानशेकार जाता, तेच केन्ना तरी अशें आसता, हेवटेन आसता तेवटेन आसता आनी प्रत्येक जाण फायद्याक लागून आपले पळयतात. आमकां कसलोच हांगा हेतू ना, आमी कसलेच फायनान्शियल ट्रान्जॅक्शन आमी हांगा करिना, पूण लोकांक दिसता आमी खंय तरी मागीर हें करता म्हणून. पूण जेन्ना जेन्ना अशें जाता तेन्ना आमकां आवाज काडचो पडटा. पूण लोक फुड्यान आसपा जाय. आनी ही शेतां आतां कोणाची आसा? तुमी एक दीस या ते शेतकार, वोटिंगाच्या वेळार कोण तरी येता आनी वोट करून वयता, प्रॉक्सी वोट दिता. तुमची जबाबदारी आसा आयज हें नेवरा खाजन सांबाळपाची जबाबदारी शेतकारांची आसा. सरकाराचेर डिपेंड रावं नाकात, कमिटीचेर डिपेंड रावं नाकात. तुमी उबे रावल्यार सगळें जातलें. पूण म्हाका वायट दिसता की येदो व्हडलो नेवरा गांव शेताक लागून फामाद आशिल्लो, डोगरेकार नेवरेकार, फक्त नुस्त्याचे चिंततात, नुस्तें आपल्याक कशें मेळटलें, मानसो कोण घेता काय ना, आनी ही शेतां रोवपाक आमी मुखार सरना. तुमी मुखार सरल्यार हांगा जाय तशी आमकां आदार हाडूंक जाता, गव्हर्मेंटाक फोर्स करूंक जाता. म्हाका परत एकदां तांकां उलो मारता की कितें तरी करा, नाल्यार एक मिटींग तरी घेवन आमी हें डिस्कस करुया.